बाणावले दर्यादेगेर चक्रीवादळ येयलें अशा वेळार नुस्तेमारी खातीर थळावे दर्यांत गेल्यात वा वादळाक लागून उदक वयर आयलें जाल्यार अशा वेळार कितें करपाचें? बाणावलेचो नवो आमदार आनी प्रशासनान ताचेर उपाय काडला. उपजिल्लोधिकारी, फिशरीज, फायर आनी दृष्टी ह्या सगळ्यांनी मेळून सराव केलो. बाणावले दर्यादेगेर नुस्तेमारी करप्यां खातीर मास्टर पॉयंट करपाचें थारायलां. थंय सायरन बसयतले, जो नुस्तेमारी करप्यांक संकटांनी शिटकावणी दितलो. संकटांतल्यान भायर काडिल्ल्या नुस्तेमारां खातीर शेनवारा थळाव्यांनी रेस्क्यू सेंटरूय निश्चीत केलो. आतां चक्रीवादळाच्या वेळार मजत करपा खातीर चड आप वावुरप्यांची नोंद करप आनी दर्यादेगे वयल्यान हेर सुवातींनी वावर वडोवपाची येवजण आंखल्या. बाणावलेचो आमदार वेन्झी व्हिएगसान ह्या प्लॅनाची माहिती दिली. सो आमी सायक्लोन अलर्ट डिझास्टर एक्सरसायज केल्या. म्हणजे एक सायक्लोन जरी तरी जातलो तेन्ना सायरन बसयलो, तो एक्टिवेट जालो जाल्यार फिशरमॅनान कितें करपाक जाय. सो सगळे फिशरमॅनान एकठांय जावपा जाय एक जाग्यार. ताका म्हणटाय मस्टर पॉयंट. तो मस्टर पॉयंट दाखयला. एक जाग्यार एकठांय जाले, एक कावंट डावन केलो, कितू जाण फिशरमॅन आहाय, कितू बोटी आहाय, त्यो खंय आहाय त्यो आनी त्यो बोटयो एक शेल्टराक, म्हणजे रेस्क्यू शेल्टर म्हूण आसा in a time of a disaster or a cyclone. So तो शेल्टर आज आमी डिफायन केल्लो हे हॅचरी एरियान परमिशन घेवन एक्सरसायज पर्पजान हिंग सँड्यून आहा. सँड्यून फाटल्यान the idea is कित्याक हो जो सँड्यून आहा नॅचरल, तेजे फाटल्यान जरी तरी सगल्यो पातयो बोत्यो घाल्यो जाल्यार, वारो मारलो, दोयरो देखून वयर सरलो जाल्यार that sand dune is going to protect this equipment. आमचे कडेन दुसरेय जागे आहाय, फिशरीच्यो दुसरोय जागा आहा हांगा. थिंग जरी तर इक्विपमेंट घायले जाल्यार थिंग सँड्यून बी कांय ना. दोयरो उंच येयलो जाल्यार ते सगळें घेवन गेलो. दोयरो हें देखून घेवन येतलो उंचेर म्हणून, पूण sand dune is going to protect, so equipment साल्वार जातले. सो हो एक्सरसायज केला आमी आज. सगळे डिपार्टमेंट आज हाडले, लोकल फिशरमॅन हाडले आनी एक पात आमी ती एक्सरसायज पर्पजाक लागून हाडून ह्या सँड्युना फाटल्यान आमी हें केलें आनी डिब्रिफींग केलें. आनी हेजेरय आमी इनिशिएटीव घेलो टू डेप्युटी कलेक्टर, आपत मित्रा म्हूण स्कीम आहा. सो इन केज ऑफ आपत म्हणजे डिझास्टर तेन्ना मित्रा म्हणजे व्हॉलेंटियर, हे व्हॉलेंटियर रेजिस्टर करपाक आज कोमेस केला आनी तांकां मागीर ट्रेनींग जातली. So it was a good thing. सगळ्यांक आज एक फील मेळ्ळी, केन्ना कितें जालें जाल्यार एकठांय एज अ कम्युनिटी एकठांय जावन कितें करून एकमेकां साल्वार. गोवा 365 खातीर बाणावलेच्यान रमेश नायक राऊत.